प्रितीच्या भावान भयणो, आतां जें आमी शुभ वर्तमान आयकलां तें जावन आसा कालच्या शुभ वर्तमानाचें कंटिन्युएशन. काल आमी पळयल्लें एक गिरेस्त तरणाटो जेजू लागीं विचारूंक येता आनी सगळे तो मनामेन पाळटालो, सगळे उपदेश तो पाळटालो आनी जेन्ना जेजू ताका फकत जे मनामेन पाळटा त्याचे भायर आनीक चड करूंक लायता. म्हणजे कितें आपलें सगळें दिवन आपणाचो पाटलाव करूंक तो लायता, तेन्ना तो मनीस दुखी बरें जावन बरो वता. आनी हेंच पळोवन शिसूय घाबरले आसतले, शिसांकूय शिसूय चिंतूंक लागले आसतले. आनी आयज सगळ्या भशेन सदांचे भशेन पेद्रू सदांच पयलो उलोवप आनी आयचेय शुभ वर्तमानांत पळयलां पेद्रू जेजू लागीं प्रश्न मांडटा, आमी सगळें सोडून तुजो पाटलाव केलो. म्हणजे कितें, म्हणजे जेजू तो विचारूंक सोदता की आमकां कितें आसा न्हू, आमकां अशें गोडे आमी शुभ वर्तमान पळयलां, आमी बायबलांत वाचलां, न्यू टेस्टमेंटांत पळयल्लें आसा. पेद्रूक सगळें जिखून घेवपाची तितली हें ना, पूण तो सदांच देवाच्या जेजूचें काम करूंक पयलो हाजीर सोदता. पूण आयज तो विचारता कित्याक तो जाणा आतां आमी जेजू बरोबर आसात आनी आमी सगळें सोडलें आसा, आमकां कितें आसा काय म्हूण विचारता. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा तुमी सगळें सोडलां तेन्ना तुमकां आनीक 100 फावटी चड मेळटलें अशें म्हूण, आनी सासणाचें जिवीतूय तुमकां आसतलें म्हूण जेजू आयज दाखोवंक सोदता. आयज जेजू आमकां इतलेंच म्हणटा की आपणाचेर भरवोसो दवरात. आनी आयच्या नव्यानाचोय विशय तोच आसा, भरवोसो. आनी आपणाचेर भरवोसो दवरूंक तो आपयता. कालच्या वाचपांत पळयल्लें तो तरणाटो तो जेजूचेर ताणें आपणाक आख्खें दिवंक जालें ना, ताका लागून तो दुखी बरें जावन वता. आनी आयज आमी पळयता हे शीस जे जेजूचो पाटलाव करतात, जेजू पासत तेणें सगळें सोडलेलें आसा. तांचे लागीं चडशे शिसां लागीं चड कांयच ना, तांचे लागीं आसलीं बरें, पूण तांणी तांचें आख्खेंच जिवीत म्हणजे कितें, आतां थोडे कारवी आसले, थोडे एकलो 2 वस्तूदार आसलो, तरी आसतना ताणें सोडून जेजूचो पाटलाव केलो, जेजूचेर ताणें भरवोसो दवरलो. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा तुमचो इनाम, तुमचें देणें तुमकां सर्गीचो बाप दितलो तें व्हडलें आसतलें, तें 100 फावटी चड आसतलें. हें म्हणून आयज जेजू तांकां भरवशाचीं उतरां उलयता. मगाच्या भावान म्हयनो आयच्या ह्या पयल्या दिसा, नव्यानाच्या पयल्या दिसा आमी हे वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आनी हे विशयाचेर नियाळ करता आसतना भरवोसो देवाचेर पदवेचेर विस्तार धरूंक आमकां जिवंक आदार दिता, तो भरवोसो आमकां धरूंक आपयल्लीं आसात. आनी हो नियाळ करता आसतना आमी भाग्यवान फ्रांसीस सेवेराचेरच नदर मारूंक गरजेची. जेन्ना ह्या वाठारांक धाडूंक कोणाची तरी गरज आसली, कोणाक धाडूंक जाय आसलो, तेन्ना पाप साहेबान भाग्यवान इनासा लागीं विचारलेलें, तेन्ना एकलो येवंक सोदतालो, एकल्याक धाडपाक येवजिल्लें. आनी तो भाग्यवान फ्रांसीस आसूंक ना. जो कोण येवचो आसलो तो दुयेंत पडटा आनी ताकाच लागून भाग्यवान फ्रांसीस जो एकलोच आसलो, भाग्यवान इनासा लागीं तो विचारता, भाग्यवान फ्रांसीस तूं तयार आसा? आनी आमी पळयता भाग्यवान फ्रांसीस हाणें केन्नाच दुसरो संवसार पळोवंक ना. आनी आयज देव ताका भाग्यवान इनासांतल्यान म्हणटा की तूं संवसाराचे दुसरे वाटेन वतलो आनी थंय आपलें राज परगटलो. तें कांयच चिंतिनासतना देवानूच आपणाक हें मिसांव दिल्लें आसा, देवूच आपणाक पळयतलो आनी देवाचेरूच आपणे विस्वासान भरवोसो धरूंक जाय म्हूण हेंच चिंतून तो हांगा आमच्या इंडियेक आयलो आनी भारतांत आयलो. आनी आख्खोच ताणें क्रिस्ताचो मोगाचो परमळ ताणें फांकलो. आयज आमकां तेंच करूंक आयचें हें नवें आपयता. जेन्ना आमी ह्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आनी हे नव्यान भितर सरता आसतना आमचोय भरवोसो, आमचोय विस्वास देवाचेर गोड जावंक आनी वाडोवंक आमी देवा लागीं आदार मागूंक गरजेचो. भाग्यवान फ्रांसीस सेवेरान तशेंच केलें. ताका कांयच खबर आसूंक ना हांगा हो दीस कसो आसलो, हिंगा कितें आसतलें, ताका हांगाची भास खबर नासली. पूण तरी आसून तो हांगा येता देवाच्याच विस्वासान, देवाचेरच भरवोसो धरून आनी हांगा येवन तो शिकता आनी शिकून तो
देवाचें जें राज जें आसा परगटपाचें तें तो फुडें वता आनी आयज देखून आमी जाणा खंयचे इंडियेचे भारताचे खंयच्याय जाग्यार वचत जाल्यार कोणाकूच भाग्यान फ्रांसीस शेवेराचें नांव खबर ना म्हूण अशें ना सगळ्यांकूच खबर आसा आनी सगळ्यांकूच जायते भाग्यान फ्रांसीस शेवेराचेर भरवोसोय आसा मोगाच्या भावान भयणो तसो जसो भाग्यान फ्रांसीस शेवेरान भरवोसो दवरलो तेच भाशेन आमी धरूंक जेन्ना आमच्या जिवितांत परिस्थिती येतात वायट जाता वो त्रास येतात तेन्ना आमी आमचे पदवेचेर न्हय पूण देवाचेरूच भरवोसो धरून मुखार वचूंक आमच्या जिवितांत देवाकूच अनुभवून जसो भाग्यान फ्रांसीस शेवेरान अनुभवलो तेच भाशेन आमी अनुभवून मुखार वचून देवाक परगटूंक देवा लागीं हीच कृपा मागूंक गरजेची तर आयच्या दिसा हेंच आमचें मागणें जावं दी आमचो भरवोसो जेजूचेर वाडोवंक आमचो विश्वास जेजूचेर वाडोवंक आनी ताच्याच पावलांनी चलून ताचोच बरो संदेश ताकाच आमी दुसऱ्यांक परगटूंक देवा लागीं आमी मागुया